आज आम्ही सुरंगली गावान येल्ले एक वॉटरफॉलार एक ट्रीप बारीकशी आणि आमच्या बाब निलेशान आमकां आयज आपयल्ल्या आमचे धन्यवाद म्हणटा। तर तुमचे कितें उतर आदी सांगपाचें? हांव सुरंगली ह्या गांवचो निलेश। आमच्या सायडीन एक वॉटरफॉल हा, एक रोडा सायडीच्यान एक 10 मिनटां येवचें पडटा। आणि जे आमचे मिनिस्टर आसा पळय ते म्हणटा IIT हाडूंक सोदता, पूण तांकां सत्तरीन जे आमचे टुरिजम स्पॉट आहा पळय तेच तांकां खबर ना खंय कितें आहा, वॉटरफॉल आहा आनी कितें आमची जी जनावरां आसा ती तांकां जनावरां अशी नाकात अशें दिसता, कित्याक ते IITक लागून चडशीं झाडां उडोवंक सोदता। सो हांव तांकां सांगता की आहले IIT प्रोजेक्ट म्हणटा ते आमच्या गांवांत कसचे नाका, कित्याक ह्यावटे पळयता तुमी सगळ्या लोकांच्यो काजी आसा, ह्यावटे सगळ्या लोकांची भाटां आसा, सो तेंचेरूच लोक आपले पोट भरता। सो IIT प्रोजेक्ट आमकां गोंयले नाका आनी खंयच नाका। ते जर IIT प्रोजेक्ट आहा ते CMान ते पाळये एक सोडो आहा त्यावटे सुर्ला एक तेजी प्लेन सारकी जमीन आहा, सामको प्लेन सोडो आसा। हांव ते दिसा त्या गांवांत गेल्लो म्हाज्या फ्रेंडाक मेळपाक, सो त्या सोड्यार तेणी आपली IIT व्हरपाची। सद्या मायनिंगूय बंद आहा, नाल्यार खंयचो तो मायनिंग आहा ती घेवपाची आनी तेणी ती फिलअप करपाची आनी ते IIT प्रोजेक्ट हाडपाचो। पूण आमकां सत्तरीन म्हणटा तो IIT प्रोजेक्ट नाकाच। आनी विश्वजिताची जी सद्या दादागिरी चल्ल्या, जे आर्मीचे भुरगे आहा तो तांकां घरा कडेन CBI धाडटा इन्क्वायरी। सो ते विश्वजिताचे म्हाका इतलें कळना की तो CBI बीन हे आर्जीचे भुरगे आर्जीक सपोर्ट करता पळय तांकां CBI कित्याक हाडटा तेंच कळना। जे आमचे गोंयकार आसा पळय ते बिजनस करूंक सोदता। सो तो म्हाका एक म्हाजेच एग्जाम्पल घेता, हांव म्हाजो फ्रेंड एक आहा, म्हाका तेणी 30,000 इन्वेस्टमेंट दिल्लें आनी ते